मगल भवनो भयनीनो आनी भुरग्यानो तुमकां समेस्तांक बरो येवकार मागता। जेजूच्या पाशांवाची वाट प्रगट रितीन नियाळूंक आनी जेजून सरली कालवारीची वाट आमी सोमकोंक आनी आमकांतर आमचे जिवीताचे परिवर्तन हाडच्याक भेटोवच्या एमिसाच्या बलिदानाक तुमकां स्वागत। एमिसाचे बलिदान तुमचे खातीर तशेंच माध्यमा मुखांतर भेटयता तांचे खातीर आमी भेटयता। हे संदर्भार आमच्या मदें आसात मनादी बाप आयवन डिसोजा गांवांत ते मियार फिरगजेचे ते दोतोर सनद घेवना डॉक्टरेट घेवना आतां प्रस्तुत सेमिनरींत रोमांत तांणी ती सनद आपणायली। आतां प्रस्तुत सेमिनरींत ते प्राध्यापक जावन सेवा दिवन आसात। आज आमचे मदें येवन एमिसाचे बलिदान भेटोवंक ते आयते जाल्यात तांकां तुमा समेस्ताचे तर्फेन हांव बरो स्वागत मागतां। आनी ह्या संदर्भार आमी तुमचे खातीर मागता तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता। एका काळजाची एका मनाची जावन एकामेका खातीर आमी मागया। हे संदर्भार सांजुदा मारिफा लाभलेल्या बऱ्यापणाक अर्गामी स्थितात सोनिया शरल पिरेरा पवित्र काळजवडो जसमेरी केरळा एलिझाबेथ डिसोजा सांसूद वाडो आनी घरच्याल मनच्या पसून मीस भेटयता सोनिया शरल पिरेरा पवित्र काळजवडो हे सर्वेद पसूत मागया। आम्हा समेस्तां पसूत मागया जे कोणा मागतान बसला तांचो उडास करून तांचे पसूत ह्या मिशाच्या बलिदाना वेळार आम्ही मागे। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावी आमच्या सोम्या जेजो ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रत्मसे कोट तुमचे सवे आसू। मोगाच्या न एका कुटुंबाच्या स्पिरितान सोम्याच्या जेवणाक वांटेले जावं आम्ही हे वेद्य बोवारी संगात जमल्या। आयचे देवस्तुती आम्ही देवाची काकुळत आम्ही बघून हेरां थंय दयाळाई दाखोवंक आपोवणे दिता। करी दयाळाई नियमशास्त्र मिकवाता आनी देवाचे राज ह्या संवसारी बांदून हाडचे प्रमुख खातीर हे सत आयचे देवस्तुतेंत जेजू प्रद्वार स्त्रियेक बोक्सोंच्या मुखांतर आमकां शिकयता। हेरां थंय दयाळाई दाखोवंक गरज आसली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया। आमची पातकां आनी उण्यो पण ओळखुव्या सोम्याच्या बलिदानान फवती परी वांटो घेवया। सांगता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनांची नोंद तोंडान सर वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायती पातकां केल्या। हो म्हजो अपराध सर पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवीताक पावू। कनवळ्या बापा पातक्यांचेर मरणाचें फर्माण दिवंक तुका कसलीच खुशी बगना। बगार तांकां फवो आसलेली ख्यास्त पयस करून तुज्या बोक्सेनाची बुजवण तांकां दिवच्याक आनी शांती जियेवंक लावच्याक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय।
देखो ना आमी पाकी भुरगीं तुजी विश्वासान तुजे मुखार येता हांव आनी आमकां तुजे भोगसण आनी शांती मागता हांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राज करता सासनाच्या सासना आमीन। इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसाप सरेसपोर दर्यांच्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता तो रत आनी गोडे फौज आनी झुजऱ्यांक भायर हाडटा तरी ते धरनीर पडून आसात तांच्यान आनीक केदींच उठोवंक जायना ते पालवतात एके वाती भाशेन पालवतात पूर्वी कितें घडलां तसो उगडास काडिनाकात आदीं कितें केलां तें मनान हाडिनाकात पळया हांव एक नवें कार्य करतां आतांच तें उजवाड येता तुमकां तें दिसना काय वय आरण्यान हांव एक रस्तो करतां सुके करडे बंयत न्हंयो उपजयता रानवाट म्हूण जाती म्हजी स्तुती करतल्यो कोले तशेंच शहामृग कित्याक म्हजे विसलेले परजेक पियोंक दिवंक हांव आरण्यांत उदक दितां आनी सुके करडे बंयत न्हंयो उपजयता जीं परजां हांवें म्हजे पसत रचल्या ती म्हजी स्तुती प्रगटतली देवाचे उतार हे सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या गुलामपणांत असलेल्या आमकां सर्वेस्पोरा परत्यान जियोना काडलीं तेदना आमकां तें सपणशें दिसलें तेदना आमच्या तोंडार खेळटल्यो हांसो आनी आमच्या वोंटांनी वळटालीं गीतां अनुभवर्ती लेगून म्हणोंक लागले कसली आजापा सर्वेस्पोरान तांचे खातीर केली ना वय सर्वेस्पोरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या सांपावलान पिलिपी घरा बरयल्ल्या पत्रांतले वासप भावा भयणीनो जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सकाळी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां ताचे पासत सर वस्तूंचो नस्ट हांवें भोगला भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखलां कारण क्रिस्त म्हाका मेळजे ताचे लागी म्हजो एक वट जायजे म्हूण म्हजो एकच शेवट नियम शास्त्राक विदेय जाल्ल्यान म्हाका लपता तसलें म्हजेंच म्हणलें नितिवनपण ना बगर म्हजें नितिवनपण क्रिस्ताचें दवरल्या बावडता उदेशी म्हाका मेळटा हें बावडताच्या आदारार देवा तावन मेळ्ळां तें देणें म्हणयेत क्रिस्ताक हांवें वळखजे आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें भोगीजे म्हूण म्हजी आशा ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सरको हांवें जायन जाल्यार
मेल्ल्यांतलो हांव पुन्हा जिवंत जातलो म्हूण म्हजो एकच भरवसो आनी आशा. हें सकट हांवें इतल्या भितरच जोण जालां म्हूण न्हय वा हांव येदोळो शेवटा पावलां म्हणोनी न्हय, तरी पूण हांव आजुनूय धांवत आसा. जशें क्रिस्तान म्हाका जिखोवंक घेतला तशें हांवूय ताका जिखोवन घेयसय म्हूण हांव धांवतां. भावा भयणीनो, म्हजी धांव हांवें येदोळो संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना, पूण इतलें मात्र हांव सांगतां, फाटलें आसा तें विसरतां, फुडें आसा तें धरूंक हांव वत धाडटां. शेवटी मेळोंक आसल्या इनामाचेर दिश्ट कोनसोन म्हणजे जिजू क्रिस्त तें उंचलें आपोवणें मेळिल्ल्यांक तयार आसलें इनाम जोडी जाय म्हूण हांव सादान करून धांवतां. देवाचें उतर हें. सगळ्या काळजान म्हजे शेपाटी येया, कित्याक हांव सगळोच बोळो आनी काकुंदा. वंदन तुका क्रिस्ता, वंदन तुका क्रिस्ता. सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो, जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तवळ जेजू उलिवेत दोंगराक येवन गेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं भोवपात्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातस बसोन तो तांकां शिकोवंक लागलो. तवळ प्रद्वार करतनांस धरलेल्या एका स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिसेव ताचे सरशी हाडन आयले. जोम्या मदें तिका उबी करन ते म्हण लागले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतनांस सांपडली, तसल्या स्त्रियेक पात्रांव न्हू जिबेशी मारी जाय म्हणून मैजेनस नियम शास्त्रांत फरमायला. पूण ह्या विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकावन घालन ताचेर गुन्यांव मणसो तांच्या सावलांचो इरादो आसलो. पूण जेजू सकला वागोवन आपल्या बोटान धरणीर बरोवनचार पडलो. ते थंय रावन सवालां घालीत आसले, देखून तो नीट रावन तांकां म्हणलो, तुमचे मदें पाताक नातलो तिका पयलें पातर मारो. उपरांत तो परत्यान वागोवन धरणीर बरोवंक पडलो. हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मालगड्या धांवन निमाणो पर्यान तेंचे निकळ्ळे. उबी आसलेल्या स्त्रिये संगता उरलो जेजू एकलोच. जेजू नीट उबो रावन तिचे लागीं म्हणलो, बाये, ते सक्कड खंय? कोणेंय तुका गुन्यांवकार करून गेली? नांदनिया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवूय तुजेर गुन्यांव मांडिना, वस आनी मुखार पाताक करिनाका. देवाचें उतर हें. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आमी हर एकल्यांनी हस्त पळयल्या. आने बांदून दाने हस्ती एक व्हडली जैत मुंजात. विज्ञानाच्या एका संशोधाच्या वर्धे प्रमाणे हस्ती नितळ आनी प्रशांत उदक खंय आसा थंय उदक पियोंक इल्लें भियेतात खंय. तसलें उदक तांकां मेळ्ळ्यार तांणी तांचें सोंडिलू. तांतू पयिल्लें उदक हालयतात, हलकतात, कदळयतात, इल्लें वयर पोंदा करतात, ताज्या उपरांत तांणी उदक पियोवचें खंय. हाका कारण कितें म्हळ्यार जेन्ना हस्त
त्या नितळ प्रशांत उदकांत उदक पियोंक येता तेन्ना त्या अस्तीक ताजेंच रूपणें दिसता आनी ती अस्त चिंता हो अनेक अस्त थंय आसा देखून ताका भंय दिसता इतली व्हड इतली सक्तेवंत इतली बळवंत मनजात हस्त तरी आनी एक रूपणें पळोवन तिजेंच रूपणें पळोवन तिका भंय दिसता हस्तीचें रूप पळोवन तिका भंय दिसता आईच्या सुवार्थेंत आपूण नितिवंत भाग्यवंत आपुवंत आनी आपूट म्हूण लेखच्या आनी हेरांक बोट जपच्या गुन्यांव म्हणच्या फरिजेवांक जेजू म्हणटा पयल्लें तुमचें तोंड पळया मागीर उरल्यांच्या तोंडाक बोट जोका तुमचे मदें पातक नातलो पयल्लो फातर मारूं उपरांतलें आनी एकल्याचें तोंड पळोवं असलो उलो आईच्या सुवार्थेन जेजूचो शास्त्री आनी फरिजेवांनी प्रद्वार करतनाच स्त्रीयेक धरलें आनी जेजू सरशीं हाडलें म्हणटा आईचें वासाप स्त्रीयेक हाडलें दादलो घेवन गेलो हें एक सवाल हाका जाप ना त्या दादल्याक ह्या शास्त्रीन आनी फरिजेवांनी कित्याक सोडलें भौशा त्या काळाच्या समाजेंत स्त्रियांक कीळ म्हूण लेखताले दादल्यांक कितेंय करयत म्हणलें लायसन्स आसलें कोण ना वा तो धांवलो कोण ना वा तांच्याच भितरलो एकलो कोण ना पूण कितेंय आसूं हाका जाप ना पूण आमी हेर संगती आयच्या सुवार्थेंत हांव नियाळ करया शास्त्री आनी फरिजेवांनी जेजू सरशीं त्या स्त्रियेक हाडुल्लो इरादो उद्देश स्पश्ट आसुल्लो ते सुवार्थेंत तांणी सांगलां जेजूक शिरकावचें आनी ताचेर गुन्यांव मांडचो इरादो तांचो जावन आसुल्लो आतां कशें शिरकावचें जेजूक ते येवन म्हणटात मेस्त्री ह्या स्त्रियेक फातरावचें गी फातराव नजो जेजू दोन नमणेर जाप दिल्यार शिरकता फातराय म्हळ्यार जेजू सुकता कित्याक जेजू एक जुदेव त्या काळांत थंय आसलो गव्हर्मेंट वा आडल तें रोमागरांचें आनी रोमागरांक मात्र पातकाक वा सुकीक शिक्षा जावंक एक जबाबदारी आनी कायदो आसलो आनी हे हक्क जेजून दिवंक जायना जुदेव जावन तुमी पात्राय म्हळ्यार जेजू शिरकता ताका सुकीदार म्हूण गुन्यांवकार म्हूण वा आरोप मांडूंक जायना वा शिक्षा दिवंक जायना फत्राय नाकात म्हळ्यार जेजू शिरकता कित्याक पोरणें आसल्यात मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे जो कोण बोंब्या पुजा वा एका निजा देवाक मान करिना खून करता वा प्रद्वार आदारता ह्या तीन संगतीक फात्रावन जिवेशी मारी जाय म्हूण मोइजेचो कायदो आसलो आतां जेजू जर ताका फात्राय नाकात जिवेशी मारनाकात म्हळ्यार पोत्यान जेजू शिरकता कित्याक मोइजेन म्हळ्यार फात्राव येत म्हूण आनी जेजूनूच साबार पटी ताच्या शिकोवणेंत दुस्मनांचो मोग करा दयाळी जया काकुळत दाखया अशें ताणेंच म्हणलें आनी आज त्या स्त्रियेक फातरायल्यार ताजेंच उतर तो सुकता ताज्या सांगता मोइजेचे नियम वा कायदोयी तो मोडता जेजू कितें करता जेजू बागोवन धरणीर बरयता नीट उबें रावता शास्त्री फरिजेवा लागीं उलयता परत्यान भागवता कितें बरयता परत्यान त्या स्त्रिये लागीं उलयता जेजून दोन पावटी बरयलें पोरणें आसल्यान भाव भयणीनो देवानी दोन पावटी बरयलें निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचल्यार देवान दोन पावटी बरयलें आमकां वाचूंक मेळटा तसो उल्लेख आसा जेजू दोन पटी ताच्या बोटांनी बरयता देवान 10 उपदेश दिताना फळयांचेर ताच्या बोटांनी बरयल्लें म्हूण आमी वाचतांव देवान बरयल्ल्यो त्यो फळयो मोइजे घेवन सकला येता त्या दोंगरार तावन सकला देवन येता सकला देवन येता जाल्यार कितें पळयता लोक एका निजा देवाक सोडणू भांगाराचें वासरूं वा भांगाराचो पाडो करून ताका आराधन करतात आसा ताची स्तुती करन आसा पाडो त्या काळार फळादीकपणाचो आनी सक्तेचो संकेत
पूण या इज्रायल पुर्जेन त्या पाड्याक वा वासराक आराधन करन देवाचे संकेत म्हणून चिंतून आराधन केल्लें. हें पळोवन मैजे रागार जाता आनी देवान बरयल्यो त्यो फळयो सकला उडयता आनी देवा लागीं म्हणटा वा मागता, देवा हांव खंतिश्ट जालां. ह्या लोकांनी ह्या वासराक देवकर्ण पाताक केलां आनी तूं म्हणटाय तूं दया दाखयताय तर म्हाका तुज्यो वांटो शिकय. मैजेचें मागणें हें मैजेचें सवाल हें. हें पळोवन देव म्हणटा तुवें आतां उडयिल्लें पिठो जालां, हांव परत्यान बरयतां. आनी देव परत्यान ताचे उपादेस बरोवंक ओपता. मैजे पर्वतार सोडलो, फातराच्यो दोन फळयो ताणें कातरल्यो. देव ताच्या मुखल्यान तवळ उतरून गेलो आनी ताचें दर्शन जालें. तवळ दुसरे पटी देव ताचें उतरां मैजेक दिता आनी म्हणटा, देव दयाळ काकुळदार रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. दुसरे पटी बरोवच्या पयलें देव ताचे स्वभाव लक्षण उगडापें करता. अपुर्बायेचीं उतरां, देव दयाळ काकुळदार रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. उपरांत देवान ताचे उपादेस बरोवन मैजे लागीं दिले, इज्रायल घरांक ताणें पाठयले. देवान दोन पटी बरयलें, जेजून बरयलें. जेजून कितें बरयलें? जेजून म्हळें पाताक नातलो पयल्लो पाथर मारूं म्हूण ताणें म्हळें. आनी उपरांत बरयलें पातकी कोण म्हूण ताणें बरयलें. भौशा ताणें बरयलें लुटकार, सोर, कपाटी, कुनिगार. थंय आसले एकलेस जेजून बरयलें पळोवन तांच्या ताणी पाटी गेले कोण ना वा ते निखळाले कोण ना. जेजून गीट ओडलो, जेजून गिरो ओडलो वा लायन ओडलो. एका कुशीन ताणें बरयलें भगेवंत आनी एका कुशीन ताणें बरयलें पातकी. एका कुशीन ताणें बरयलें पातक नाचलेले आनी एका कुशीन ताणें बरयलें पातक आसलेले. हें पळोवन सकट गेले, मालगडे तावन निमाणे पर्यंत गेले म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. एका पाटल्यान एकले निकळ्ळे, एकच फातोर ताणी इतलोतलो व्हडलो फातोर धरिल्लो सकला गेलो आनी गेले. आमच्या हातांनी आज असली फातरां आसात की फातोरू स्वार्थासो, मोसरासो, हग्यासो, फारीकपणासो, वोटपणासो, गाळी शिराप दिवचो असले एकच फातोर आमी सकला घाली जाय. जेजून दुसरे पटी गीट ओडलो वा गेरो ओडलो आनी तिसल्यान आनी इसल्यान ताणें बरयलें. तिसल्यान ताणें बरयलें आदली पातकां, इसल्यान ताणें बरयलें मुखलें जिवीत. आदलें जिवीत आनी मुखलें जिवीत. आदलें जिवीत जेजून त्या स्त्रियेक म्हळें हांव तुका गुन्यांव मांडिना. आदलीं पातकां उडास दवरिना. ताजे उपरांत जेजू म्हणटा आनी मुखार पाताक करिनाका. आदलें उडास दवरिना आनी मुखार पाताक करिनाका. मुखलें पळय पाटलें सोडूं तें सुकोवन गेलां तुका बक्षिलां. हेंस चिंतप आयच्या पयल्या दोनी वाचपांनी आमकां वाचूंक मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपांत इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत असलीं सुत्रां आसात, आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाका, हांव एक नवें कार्य करतां म्हूण सर्वेस्पोर देव इजाय आमकां उगडापें करता. आनी साम पावल फिलिप्पी घरां बरोवन तेंचो म्हणटा पाटलें आसा तें विसरतां, फुडें आसा तें धरूंक हांव ओद्दारतां. म्हाका पाटलें कितें आसा तें लुकसाण नश्ट जावं पुरो, तें कोयर जालां पूण क्रिस्ताच्या मोगा खातीर तें सगळें हांव नश्ट कोयर म्हूण लेखतां. फुडलें जिवीत हांव बऱ्यान जियेतां. भाव भयणीनो, आयच्या सुवार्तेन तीन तरांच्या व्यक्तीक आमी पळयतां. एक व्यक्तित्व व्यक्ती फरीजेव आनी शास्त्र्यांचें.
कदवळावचें झरती करचें बोट जोगचें गुन्यांव मांडचें पयलें व्यक्तित्व व्यक्ती दुसरें स्त्रियेचें सुकोन पडचें आनी उपरांत तें रडचें वा वळखोवन घेवचें आनी तिसरें व्यक्तित्व जेजूचें बोक्सानाचें दयेचें आनी काकुळतीचें ह्या घडी तथावन आमकां कळ्ळी जाता कितें आमी सक्कड सुखीदार सक्कड पातकी आमच्या हातांत फातर आसात ते फातर आमी सकला घाली जाय सकडां थंय बरेंपणी आसा तें बरेंपण आमी पळय जाय कित्याक देव बक्षिता तो काकुळतीवन तो दयाळ आयच्या घडितांत त्या सुवार्थेच्या घडितांत जेजूक एकल्याक सोडल्यार उरले कोणाची नांवां नात त्या स्त्रियेचें नांव ना शास्त्री आनी फरिजवांचे तांची नांवां खंयचीय उल्लेख करूं नात हाजो अर्थ त्या स्त्रियेच्या स्थानार त्या शास्त्री आनी फरिजवांच्या स्थानार आमी हर एकले उबी आसावं आमी आमकांच विचारी जाय हांव खंयच्या स्थानार म्हजें व्यक्तित्व ह्या हाका लागू जाता कोणाचेंय नांव ना पूण जेजूचें मात्र नांव आसा कारण जेजू मुखार खंयचेंच पाताक रावना ताजे मुखार फकत रावता बोक्साणें काकुळत आनी दया तस्सो तो जेजू आमचो सोमी आमी प्राजीत काळार आमचे भितरले आमच्या जिणयेंतले फातर सकला घालूंक जिणी हळू करूंक आनी आमची जिणी देवाच्या बोक्सना खातीर अनुभव करची करूंक ताजी दया भक्षितसली करूंक ह्या आमी सवेळी विशेश तरान माग्या आमेन उबी रव्या त्री एक देवातेय आमचो बावार्थ सारया सतमंथा देवाक सरपदवेदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रस्तराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या हो पवित्रत्न गरबी संभवलो हांव कुवार मरितां जमलो बॉन्स पिला तिका आलतना एक कस असले तका कुर्सा जडलो तो मेलो आनी तका आनी खेपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो पोत्तो जिवन जालो सरकार सरलो सर पदवीदार देवा बच्चा उजव्या विशीं बसला तें तो जिव्यानी मेल्ल्याची मुनसबी करूंक येतलो सतमंथा पवित्रज्ञा कथोली पवित्री भक्तांचे इश्ता पातकांचे बक्षाने कुडीचे जिवन पोण स्वस्नाचे जेबी आमेन आमचो देव दयाळ काकुळदार रागार जावंक सोकास ताजे मुखार आमची मागणी प्रार्थना उसारया काकुलदारा बापा पवित्र सभेच्या सरमुखेल्यांनी आपल्या मिसा वावरांत काकुलतीन आनी बिरमोतीन बरोवन लोकांची मोगान जतन घेवच्याक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण मागता सवा बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या सरपुड्याऱ्यांनी अधिकार चलयतल्यांनी स्वार्थ सांडून लोकांच्या मोगान आनी कन्वलयान बरोवन लोकांक आदर जावची योजना रुपीत करचे बरें म्हूण रस म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या फिर्गेस कुटुंबांतल्या सर पिडेस्ता आमी मलगाड्या ते कन्वायलेची दिश्ट घालून तांच्या कश्टा वेल्यार तुजो सांगात दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय प्राजिताच्या ह्या केल्यार आमी केल्ल्या सर त्याग आनी सक्रिपिसाचेर काकुलतीची दिश्ट घालून आमच्या जिवितांत आमी आसोचे समाधान आनी संतोश फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय आमच्या सव्यो जाणांनी ह्या प्राचीत काळार कुमसाराचो महत्व समजून तुजो मोग करूंक दैवीक शक्तीन भर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बावरी एकठांय जाल्ल्या आमी आमचे आत्मीक तयारेक सडीत गमान दिशे आनी वायट वाटो सांडून बरी जिणी जियोंक जाय अशी कृपा लाभय म्हूण मागता सांजो दादेवाक समर्पिल्ल्या फिर्गजेच्या आनी पुणशेताच्या उदरगते खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल तांच्या वांवटीचो आनी दानाचो फळ यतेशमापान तांकां मेळसो कर सांगातच ह्या पुणशेतार हाती धरली सगळी योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शाबितायेन पोंताक पावे म्हूण मागता सर्गींच्या मोगाळ बापा तूं दयाळ आनी काकुळदार तूं आमकां बक्षिताय आमकां स्विकार करताय आमी उसारलेली मागणी तूं दयेन आयक आमची वजी हाळू कर आमकां सुशेग आनी हळवाय दी आमी जिणयेंत तुजी काकूळ आनी दया भोगोवन पेल्या थंय दयाळ दयेन चलोवंक आमकां आदार दी आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन
म्हज्या भाव भयणीनो आमचें बलिदान सर्प द्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमचे नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस भर मानून घेव भोव पवी देवा आमच्या बापा पादकाक लागून आमचें कसलेंच दान तुका मानूं नजो तरी तुज्या पृथ्वीवंत पुतान आपल्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी थंय भेटोवन च्याक आमच्या हातांनी घालां तें आतां आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी इतिहास जेजूच्या रक्तान आमची पादकां धुवन काड पादकाच्या मरणांतली आमकां उठय आनी नव्या जिविताच्या संतोशान आमची काळजां भर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सोबीन आसू आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस परातई उबारता सर्वेस पर आमच्या देवाक दीन वासूया वर्षी आमी करूं पाऊं सर्वेस पर पवित्र बापा सर्प द्वेदर आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्या सो सर्वेस्परा पवित्र बापा मनशा मुखार लजेक संपडले प्रद्वारी बायलेक तुज्या पुता जेजून पातकाचे ख्यास्तींतली आनी मनशांचे दारुणायतली सोडयली आनी आमचो देव भोव पवीत आनी नितिवंत जावनी मनशा बरी झरती करिना पूण अस्कत पातक्यांक हात दिवन उबारता आनी बोक्सांनी दिवन शांतीन भरता म्हूण ताणें उतरांनी आनी करण्यांनी परगट केलें ही आमच्या देवाच्या काळजाची करुणाय आमकांय फावो करताय म्हूण वळखून तुजे मुखार आमी येतांव आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगा ती तुज्या मोवाळ दयाळ काळजाचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव Yeah.
बापा क्रोस तुम पवित तुम सगल्या अपवितपणाची जर तुझ्या अपवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण मी मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्तची गूढ आणि रगत आपलेच कुशेन कष्ट मरण ससूंक वेच्या आदीन ताणे उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो म्हणलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आणि म्हणले हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका अनुव्या दीन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी करारचें हें रगत पातकांचें बोक्सान मेळच्याक तुमचें बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडसाक करात बावर तसो गुट परगटूया बापा जेजूच्या मरण असो आणि पुनर्जीवंतपण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उडो आणि सोडूनशी काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवक रोग आमकां फवकले देखून आम्ही तुका आदीन वसता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या मा सुमेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अखेप्री तुम्ही चेर विस्तारलेली तुझे पुवी सभेसो उडास करी फ्रांसीस आमच्या बापा साहेबा पीटर पौल आमच्या गुवडी बापा आणि सगळ्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुरा जीवनपणाचो बरो सुदूर मेल्यान त्या आमच्या आबा भावणीची काकुळत कर तांकां आनी जिस्ट खातीर मेल्या समेस्त तुजे परजळीत मुखा म्हण फळ्यांक फोव कर आमा समेस्त जिदया कर म्हण आमी मागता अंकवारी मरी देवाचे मे संगती बगेवन झुजे तिचो पदी बगेवन धर्मता बगेवन ता देव आनी जोर काळी तुका मन वल्या ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजे महिमा गावंक आमकां पो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उर्वे त्यास जेजू उर्वी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक सुमियाच्या उतरांनी सर्गी बापा लागी संगता मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संकायो तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगोस
आणि आमकां ताळेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकूळ तीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदरणतांक मळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या बावर्थेचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देणे कोटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमीन सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सव्यासो एकामेकाक शांती दियात जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी पवना पुंच्या एका दुसऱ्यास म्हाका भलायकी मेळटली हाव तानेलू तेदना पीएं
प्रार्थुया बहुमगाळ बापा लजेन जे झुमकार उभी झाली प्रद्वारी स्त्री ताच्या उत्तरांची गोडसाण आणि काळजाची दयाळाई सकून शांतीन घरा गेली. हिस गोडसाण आणि दयाळाई या मिसान आमकां साकोंक मेळ्ळी. ह्या खातीर आमी तुका दिनवस्ताव आनी तुजी शांती घेवन परत घरा वेता आनी ह्या फुडें पातकांत पडन जावं विश्वासांत तुजे कृपेचें बळ मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी मुगाचे बाबडीन माध्यम मुखांत्र निमिशाचे बलिदान पडयता त्या सर बाब भिणीक हांव अभिनंदन पडयतां. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. तुमचे भक्तीपण सदांस वृद्धी जावन आसा. हें बरेंपण सदांस तुमी सोडा. आमी तुमचे खातीर मागता. तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. मुगाचे बाबडीन निमिशाचे बलिदान पडयलां. मना दे बाप आई वन सोस तुमकां दुळस सांगलें सिमरेरीन ते शिकोवन आसात. बाब स्टॅनीचे ते सांगाती आसप बरे शिकपी बरे जाणते PhD इंडियन फिलॉसॉफींत PhD तांणी केल्या पुना युनिवर्सिटींत. आनी ते आतां फिलॉसॉफींत थंयसर सेमिनरी शिकोवन आसात. तांचो मनपूर्वक उपकार बाबडता हांगासर येवन बापूर बायसो नियाळ तांणी दिला देवाच्या उतरा वयर. तशेंच भूभक्तीपणान मिसाचें बलिदान भेटून आमच्या खातीर ताणें मागलां. फादर तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार.